देवाच्यो दुवो उत्पत्ती टू उगडापण या वळेरीच्या 7व्या अंकड्याक तुमका माया मोगाचो स्वागत आणि नमस्कार. आदल्या अंकड्यांत आम्ही कशे एवेक म्हणजे पहिल्या स्त्रियेक तेंतेसवाचे बुयांव आणि पातका वरवीं आयिल्ल्या सर्व संकश्टांक तिका कारण करतात म्हणून समजल्या. पवित्र पुस्तकांतल्या एवेक आणि आदावाक सोरपान येऊन नाडच्या या एका वृत्तांता मुखांतर आमचे ते पातक कशें जल्मता आणि ते मुखार कशें वाडता आणि वाडोन कितें जाता म्हूण शिकोवचे प्रयत्न केला. ती एक काणी सांगचे खातीर सांगलेली काणी न्ही, बघा रे, ती एक काणी तरी त्या मुखांतर वोडेक लिसांव आमकां दिला. लिसांव तेंच पातक कशें जल्मता वाडता आणि ताचो परिणाम कसो रावता म्हूण दाखोवचे लिसांव. मनशाकुळान पातक आदारलें तरी हो एक बागी अपराध जावन ताचे तावन कशें सोडवणदाराचें येणें जालें आणि आमकां सोडवून मेळ्ळी म्हणल्या विशीं गुंडायेन आमी समजोनी जोडल्या. हांव चिंता आदलो व्हिडिओ सगळो तुमच्या मोती पडद्यार आतां आयलो म्हूण. बायबलांतल्या एकेका स्त्रिये विशीं समजोवच्या पयले स्त्रियांक लागपी थोड्या जेराल विशयांचेर आमी समजोनी आपणायते आसा. आणि आज स्त्रियेक संबंधित आनी एक विषय, बारीच कुरकुरीत विषय तुमचे मुखार प्रस्तुत करूंक आशेता. या दिशेन हे बायबलांतलें उतर आमी पयलें वाचया. देवान स्त्रियेक म्हळें, तुज्या गर्भस्थपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो. दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातेली, पूण तुज्या दादल्याक तूं अत्रेकतेली आणि तुजेर तो अधिकार चलयतलो. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 वळ 16. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 3ऱ्या अध्यायाच्या 15 तावन 19 वळींनी पातक कशें सर्व अनिश्टांक म्हळ्यार कश्टांक कारण जालें म्हूण अप्रूबायेन वर्णिला. हाका लागून सोरपाक दादल्याक आणि स्त्रियेक शिक्षा जाली. सोरपाक कसली शिक्षा मेळ्ळी? देवान म्हळें, सर्व जानवरां आणि मनजातीमध्ये तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आणि सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. तुझे आणि स्त्रियेमध्ये, तुझे संतती आणि तिचे संततीमध्ये दुस्मानकाय हांव घालतलो आणि तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतेली आणि तूं तिचे कोटेक कोंच मारतलो. म्हणजे ताचे तावन संपूर्ण नाश जावन वेतलोय म्हणून देव सोरपाक शिराप घालता. ताचे तावन म्हळ्यार कोण? स्त्रिये तावन जल्मल्ल्या पुता तावन. कोण तो पूत? आमकां कळीत आसा, जेजू. सोरपाक शिक्षा दिवन जाली. आता स्त्रियेक कसली शिक्षा जाली? देवान म्हळें, तुज्या गर्भस्थपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो. दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातेली, तुज्या दादल्याक तूं अत्रेकतेली आणि तो तुजेर अधिकार चलयतलो. आता आमी वाचलें तेंच उतर परत्यान हांवें तुमकां वाचलें. दादलो तिचेर अधिकार चलयतलो आणि तिका आपणाच्या हाताखाल दवरूंक प्रयत्न करतलो तरी ती ताका अत्रेकतेली. मुखार हाचे विशयींच आमी सडीत उलयतले. आता
दादल्याक कितें राखून आसा? सोरपाक शिक्षा मेळ्ळी, स्त्रियेक शिक्षा मेळ्ळी, आता दादल्याक कसली शिक्षा? देवान दादल्याक म्हळे, तुझे स्त्रियेचे उतर आयकून हांवें आडवरलेले रुखाचे फळ तुवें केलें देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडो. सगळ्या तुज्या जिवितान कश्टां वावटीन भुंय वचून तुजें पोट तूं भरतलोय. ती भुंय तुका खांटे कुंटे उत्पन्न करतली आनी शेतांतलीं झाडां तूं खातलोय. धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तूं फाटीं वचसर खोपलाचो घाम वारोवन तुजें पोट तूं भरतलोय. वय, धूळ तूं आनी धुळीक तूं फाटीं वेतलोय. चढाव जावन मरणाच्या वेळार हें उतर आमी आयकता. आज संवसारांत पळोवंक मेळटा ते कश्ट, बेजाराय, दूख आनी सर्व रितीच्या वायटाक कारण कितें म्हणून आमी हांगासर समजोवं येता. नेंगी स्त्रियेक कश्ट आसात, दादल्याक कश्ट आसात, तर ह्या कश्टां संकश्टांक कारण कितें? आमी आत्तां वाचल्या त्या उतरा मुखांतर आमकां स्पश्ट जाता. ह्या वळेरींत आमचो प्रमुख दिसता वो स्त्री. नेंगी उत्पत्ती टू उगडापण देवाच्यो दुवो, बायबलांतल्यो स्त्रियो, ह्या विशयांत आमी चिंतन आटयते आसा. त्या देखून आमी स्त्रिये विशीं मात्र चिंतया. हेर संगती मोदे हाडचे नाका. सोरपाक आनी दादल्याक कोनशाक दवरून स्त्रियेचेर मात्र आमची मोत आमी कोंचोवया. स्त्रियेक देवान दिल्ल्या शिक्षेंत 4 प्रमुख संगती आटापल्यात आनी हे 4 संगती स्त्रियेक भोव लागशिल्ल्यो आनी तिका देवाचें योजन कितें आसा तें हातून कळीत जाता. They touch the core of her being and the divine plan for her life. खंयचे ते 4 संगती? पयलेचे 2 संगती भुरग्यांक जल्माक हाडचे विशीं आनी उरल्यो 2 संगती तिच्या सांगात्याक म्हळ्यार दादल्याक लागती. The first 2 deal with children and the other 2 deal with their partner. पयलेचे 2 संगती तिच्या भुरग्यां विशयंत, उरल्यो 2 संगती तिच्या सांगाती दादल्या विशयंत. एका स्त्रियेचें व्हडलें बेसांव आनी संतोष खंयचो? भुरग्याक जल्म दिवचो, न्हय? तर ही एक प्रसूतपणाची प्रक्रिया कित्याक तितल्या त्रासाची आनी दुखीची जाता? ह्या सवालाक हांव चिंता सारकी जाप ना. दुसऱ्यान दादल्यान तिका कितले कश्टिल्या रे, ती आनीकी तिचो मोग करता आनी तिचे विणे जियोंक ती आशेना. आतांच्या काळार शिकप्या मदें हें पळोवंक मेळना, कित्याक आर्थीक स्वतंत्र आसल्यान, फायनान्शियल फ्रीडम, स्त्री स्वतंत्र जिवीत जियोंक आशेता. तूं गेल्यार वचो, म्हाका म्हज्या इतल्याक जिवीत सारूंक जाता म्हणजे चिंता पासा. आता दोगांय गोळटात आनी हातान पयशे खेळटात जाल्ल्यान आपूण स्वतंत्रपणी जियोंक शकता आनी अशें आनी एकल्याची गरज ना म्हणजे कांय उणी नात. त्या देखून आतांच्या काळार सिंगल पेरेंटिंग दिसान दीस चडती आसा. बापो एकलोच आसचो वा आवय एकलीच आसची, सिंगल पेरेंट. पूण आदल्या काळार अशें नातलें. थोड्या स्त्रियांनी आपणाच्या दादल्या तावन सोंसच्या कश्टां विशीं वांटून घेताना दोळ्यांनी दुकां येतात आनी तितल्याच मापान ती गोवासा वांगडा जियोंक आशेवचें पळयतना तिच्या काळजाची मोवळाय कितली म्हणून समजूं येता. दादल्या आनी स्त्रियेक देवान दिल्लें एक व्हड मिसांव आसा. खंयचें तें? तांणी
सांगाता मेळोन हो संसार देवाच्या स्वरूपायेन आणि सारक्यान बरोवंक म्हळ्यार भुरग्यांक जल्म हाडूंक सृश्टेचें काम मुखारून व्हरूंक. They were to fill the earth with God's image by producing children who are the image of God. मिसांव बारीच बरें आनी अपुर्बायेचें, पूण दूख कित्या? एल्ला ओके नो याके? हांवें एका लेखनांत वाचल्ले प्रमाणे विश्व संस्थेच्या समीक्षे प्रमाणे सगळ्या संवसारार हर दीस म्हळ्यार हर एका दिसा सुमार 8,80,05,000 3,85,000 भुरगीं जल्मतात. तशें म्हळ्यार हर एका मिनटांक 277 भुरगीं 267 भुरगीं ह्या संवसाराचो उजवाड देखतात. तशें म्हळ्यार हर एका दिसा 277 स्त्रियो एवेक तिने पातक करून प्रसूतपणाची दूख हाडयल्ल्याक शिरापतात म्हूण जालें न्ही. दादल्याक आपणाच्या भुरग्याक पळयतना भुरग्या संगी खेळतना संतोष जाता, पूण त्या भुरग्याक जल्म दिवचे आनी तवळ भोगचे आटे बिटे एक स्त्री मात्र जाणा, वय की न्ही. थोडे फावटी घोव बायले मध्ये रागार इल्लें उलोवणें जाताना स्त्रियेनी अशें सांगचें आसा, तुका कितें येणो सोंसुल्लें हांवें, तुका सांगूंक सुलाभ, तुमकां दादल्यांकी बाळान जावंक आसलें तर कळतें बाळान जावचें म्हळ्यार कितें म्हूण. असलो अनुभव तुमकांय आसतलोच. आसो, अशें एका जिवाक ह्या संवसारी हाडचेतय एका स्त्रियेक मस्त दूख अनुभव करूंक मेळटा. हे एका रितीचें ऋणात्मक चिंतापतळ. आनी एक कडच्यान आपणाच्या बाळाक संवसारी जल्म दिवचेतय एक स्त्री कसल्या रितीची दूख सोसूंक तयार आसा म्हळ्यार तिचे तें दूख सोसूंक आसची ती एक सकत विशेष म्हणून आमी स्त्रिये विशीं धनात्मक चिंता पॉझिटिव्ह चिंता पो आठवली. एकडच्यान तिका दूख आसा म्हणून आनी ही दूख प्रसूत जाताना तिने भोगची देवाचो शिराप म्हूण आमी चिंतयेत. आनी तें चिंता पो एक अशीर चिंता, एक नेगेटिव्ह चिंता, पेसिमिस्टीक चिंता. पूण आनी एकडच्यान इतली दूख आसा जाल्यार भुरग्याक जल्म हाडूंक ती तयार आसा. आतांच्या काळार 1-2 भुरगीं, पूण आदल्या काळार पळया 7-8 भुरगीं घरांत आसलीं, आमी 6 जाणां भुरगीं. आनी एक स्त्री संतोषान कश्ट आसात दूख आसात जाल्यार नॉर्मल डिलिव्हरी जावन, सिझरियन न्ही, नॉर्मल डिलिव्हरी जावन भुरग्यांक जल्म हाडटाली. म्हळ्यार ती दूख ती सोसूंक तयार आसा म्हणून आमी एक पॉझिटिव्ह चिंता पो, ऑप्टिमिस्टीक चिंता पो तिचे विशयंत आठवयेत. जायते फावटी स्त्रियेचे हे हाल हवाल कष्ट दूख वाकणच्या की ते म्हळ्यार प्रसूतपणाची ती दूख तिका एक शिक्षा, पनिशमेंट वा शिराप म्हूण लेखचें सर दिसता. एका भुरग्याक जल्माक हाडन एक आवय जावचे थंय सोंसच्या दुखींत एका स्त्रियेची नीज घनता आटापून आसा म्हूण सांग येता. मनशाकुळ मुखारून वेता तर ते स्त्री येतावन आनी तशें मुखारून व्हरचे खातीर ती कितलेय कश्ट सोसूंक तयार आसा. हर मदरहूड इज ए प्रूफ ऑफ हर कॅपॅसिटी टू सफर टू प्रिझर्व ह्युमॅनिटी. देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताणे ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक दिलो. आनी हो मोग त्या पुतान कालवार दोंगरार उबारलेल्या कुर्सार प्राण अर्पिताना संपूर्ण जालो. तशेंच एक स्त्री एका भुरग्याक प्रसूत जाताना त्या भुरग्याक आपणाच्या कुडींत वयतना आपणाचेंच मांस आनी रगत दिवन पोस करून जल्म दिताना
ती तिच्या मोगाची गुंडाई रुंदाई कितें म्हणून दाखयता. दूख सोसूंक आसची ही तिची छाती तिका निजाकी गौरव आनी मान दिता. Her sacrifice and suffering adds depth to her capacity to love and bestows dignity to womanhood. दुखी विणे कष्टा विणे कितें घडता, कितेंच घडना, कितें जोडूंक जायना. अशें आसता एका जिवाक जल्माक हाडचे ते स्त्रियेन सोंसचे कश्ट तिच्या नीज सॅक्रिफिसाचो संकेत. गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत फळ दिवंक शकना, बायबलांतलें उतर हे. मातयेन पडनासतना उरलो तर तो फायद्याचो जायना. अशें आसता कश्टां दुखी विशीं आमचें तें आसचें अशीर चिंता आमी काडून उडोवंक, आमचें मन विशाल करूंक प्रयत्न करूंक जाय. दूख जिविताचो आनी वाडवळीचो वांटो. पेन इज अ पार्ट ऑफ लाईफ अँड ग्रोथ. संवसारांत तशें आमच्या जिवितांत आज आमी जायते समस्ये फुड करते आसा आनी ह्या समस्यांक एक मूळ कारण म्हळ्यार ह्या दुखीतावन ह्या कश्टांतावन फळाफळ घेवंक पळोवचें. कश्ट फुड करच्या की फळाफळ घेवंक पळयल्ल्यानच आज कश्ट सडते आसा. एस्केपिझम. कष्टा विणे एक जीव संवसाराक येना. वडिलांक भुरग्यांक व्हड करूंक जायना, काजारां बाळवनान, इश्टागात उरना, मोठव्यान सांगचें तर जिवीत मुखारून वचना. कुटुंबांत आवय बापूय एकामेका खातीर आनी आपणाच्या भुरग्यां खातीर आपणाकच त्याग करतात आनी केन्ना हें पुरपूर नासतना मोगान जाता तेन्ना जिवीत फालेता, फुलता आनी जिवीत वाडता. देवान एवेक सांगिल्ल्या त्या उतराचो हांव शिराप म्हूण म्हणना, मगर उतर म्हणटा. दुसरो भाग आसा, तुज्या दादल्याक तूं अत्रेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. आतां हे दोळ म्हणसर देवान दिल्ल्या त्या प्रसूतपणाच्या दुखी विशयी आमी उलयल्या. आतां आनी एक त्याच उतराचो वांटो आसा, तूं तुज्या दादल्याक अत्रेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. हाचे विशयी दिल्लें समजूया. आतां हेंच आनी एका उतरान सांगचें तर, तुजो दादलो तुजेर अधिकार चलयतलो, तुका कश्टितलो तरी तूं तिका आशेतली, ताचे बीन जियोंक तूं कश्टतली. हे एक बेसावंगी शिराप. शिराप कशें शिराप जर हें उतर अशीर चिंतपान पळयलें तर. देवान एवेक वा स्त्रियेक रचलें कित्याक? दादल्याक एक फावो तसली सांगातीण जावन. ह्या विशीं आमी आदल्या अंकट्यांनी सविस्तरायेन समजल्या. सांगातीण म्हळ्यार सदां सांगात आसची. तुवें म्हाका दग दिल्यारी वडना, अधिकार चलयल्यारी वडना, हांव म्हजें मिसांव जारयेक हाडटां. खंयचें मिसांव? तुका म्हळ्यार दादल्याक सांगातीण जावन उरचें. हे मिसांव संपूर्ण एक हाडचें थंय तिका आसची तिरासाण वा दृढता म्हूण आमी लेखीत न्ही. देवान दादल्यान आदारलेल्या पातकाक कारण विचारले वेळार आदावन कितें म्हणलें जाणा तुमी? तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. ती म्हजी चूक न्ही, ती तिची चूक. तिणें म्हाका नाडिल्लें म्हणून दादल्यान स्त्रियेक चुकीदार करन नेगारलें तरी स्त्रियेन दादल्याक सांडूंक ना वा ताचेर सूख तापूंक ना. तिका कोणशाक लोटलें तरी, सकडांनी तिका बोट चोकलें तरी, आख्ख्या मनशा कुळाचो फुडारच रिस्केर आसलो तरी ती चंचल जाली ना, ती घट रावली. तिणें आपणाची चूक वळखून घेतली
आणि ताका फावत असली शिक्षा जोडूंक ती आयती जाली. ही जावन आसा स्त्रियेची ग्रस्तकाय, तिचे धैर्य आणि तिची घनता. आमी सडताव जावन दादले गटमुटो बळादेक अशें सांगता. ही एक जराल सांगणी तरी सडताव संदर्भांनी स्त्रियोचो बळादे जावं समस्ये फुड करच्यांत, दूख सोंसच्यांत आनी हेर जायते संगतींनी वैगिनी. थोडे पोटी दादलो सरल्ल्या वेळार स्त्रियेन सिंगल पेरंट जावन भुरग्यांक व्हड केल्ले, कुटाम चलयल्ले दाखले जायते आसा. पूण तेंच दादलो आपणाची बायल तरणे प्रायर सरल्ल्या वेळार स्त्रिये विने कुटाम सारूंक कश्टोचें पळयतना कोण कोण कितली स्ट्रॉंग म्हूण कळटा. हाका एक अप्रतिम उदाहरण म्हळ्यार मोरी आनी तिचे सांगाता आसल्ल्यो स्त्रियो. जेजू सांगाता 3 वर्सां आसले. ताचे सांगाता भोंवल्ले, ताची शिकोवण आयकल्ले, ताणें केल्ली आजापां पळयल्ले, ताचे दादले आपोत चलो. आतां ताका कुर्सायतना एकलयनात ह्यो स्त्रियो सोडल्यार. ते दारां दांबून भितर, पूण ह्यो स्त्रियो जेजू संगी कालवार पर्वतार कुर्सा म्हणा. एका स्त्रियेन आपल्या दादल्याक दाखोवचो तो प्रामाणीक मोग आनी दिवचो मान, एक कुटाम बऱ्यान रुपीत करूंक, कुटुंबांत माया मोग गौरव सांबाळूंक आनी भुरग्यांच्या वाडावळीक एक भलायके बरीत वातावरण रुपीत करूंक बारीच गरज. दादल्या तेय स्त्रियेक आजचो हो मोग जर आमी लैंगिक मोग वा पाशावी मोग वा सेक्शुअल अर्ज म्हणून लेखता तर आमी चुकता. मोग करूंक, कश्ट सोसूंक आनी पाटी कांयच आशें नासतना आपणाकच दिवंक आसचो शेगूण एका स्त्रियेची ग्रेस्तकाय. स्त्रियेचे हे गुण एक कुटाम शाबीत आनी सोबीत सांबाळटा. केदना एक स्त्री या शेगुणे विने जियेता तेदना दादल्यान हे गुण प्रदर्शित केले तर कुटाम उरता. मस्तकडेन अशी घडचें आसा म्हळ्यार स्त्रियो दादल्या बरी बॉसी टायपार चल्ले वेळार दादले स्त्रियां बरी मोगाळ मैपासी जावन कुटाम सांबाळल्यान कुटुंबां बरी जाल्ली आसा. केदना दोगांय ह्या दिशेन चलवतात तेदना कुटुंबाचे निसंतान जाता तें खरें. हे आमकां येदोळूच तुटाफूट जाल्ल्या कुटुंबांनी पळोवंक मेळटा. आपणे मोग करच्या व्यक्तीक संपूर्ण रितीन आपणाकच दिवचें सामान. केदना एक व्यक्ती आनी एका व्यक्तीच्या मोगार पडटा तेदना ती वा तो व्यक्ती कितें सांगता तें तो वा ती करूंक तयार आसतात. पळया, फर्स्ट कितें जाता, एकामेकाक भेटतात आनी वळख जाता, टू नो. एकामेका वळख जाल्ल्या उपरांत, एकामेका समजल्ल्या उपरांत कितें जाता, थंयसर मोग केर जाता, टू लव. मोग वाडता वाडता कितें जाता, आपापींच एकामेकाक सेवा करूंक ती तयार आसतात. एकामेकान सांगल्लें आयकूंक, विधेयपणान चलोवंक तयार जातात. तशेंच हांगा स्त्री आनी दादल्या मदल्या संबंधान तूं ताका अतिरेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो म्हणचे देवाचें उतर. दादल्यान स्त्रियेचेर अधिकार चलोवन तिका आपणाच्या मुठी भितर दवरिजे म्हणच्या अर्थान सांगल्लें न्हय. बघा रे, ती बायबलांत वापरलेली भास त्या काळाची संस्कृती आनी लोकांची मनोस्थिती दाखयता. पण आमी बायबल वाचताना आनी समजूंक प्रयत्न करताना तो त्या त्या काळाच्या पाठतळार समजोवचें गरज. रीडिंग द टेक्स्ट इन द कॉन्टेक्स्ट. जर आमी तें उतर कॉन्टेक्स्ट भायर व्हरता तेन्ना आमी शिरकता, अर्थाचो अनर्थ जाता. हे बायबल वाचताना आमी मोतीन दवरचें. आता तो काळ कसलो जावन आसलो, तो काळ पुरुष प्रधान जावन आसलो. म्हळ्यार
स्त्रियेक आतांचे भाशेन समान दृश्टेन लेखिनातले. ती केदाळाई दादल्याच्या की कीड मुंच्या भाशेन लेखताली असता त्याच रितीचे चिंतापो हांगसर आसा. हो वांजेली दादल्यांनी बरयला, बायबल कोणे बरयल्लो? दादल्यांनी बरयलो असताना खंडीत जावन पुरुष प्रधान चिंतापू ताच्या बरोवपाचेरय परिणाम घालता. स्त्रियांचे शोषण जावन आसले म्हणटाना ते सारकें, ते देवान येवजिल्ले म्हूण जस्टिफिकेशन दिवचें पडटा. तेन्ना हांगसर वापरलेली भास, विवरण वापरचें पडटा. देवान दादल्याक केदीकच स्त्रियेचेर अधिकार चलोवंक सांगिल्ले न्ही. जर तो अधिकार चलयता तर तेय मूळ पातकाचे एक साइड इफेक्ट. मेल डॉमिनेशन is an evil that came into the world as a result of sin. धमकी दिवचे, अधिकार चलोवचो आनी एकल्याक आपणाच्या हाताकाल दवरूंक पळोवचे, हे सकड पातकी संवसाराक सरी जाल्ल्यो संगती. ताका आमी अनुमोदन दिवंक जाय. आमी पातकातावन सुटका जोडलेली मनशां जाल्ल्यान मोग, सहकार आमची जिणेरीत जावंक जाय. जेजून निमाणे जेवणा वेळार उलयल्लीं उतरां आमी मोतीन दवरूंक फावो. तो म्हणटा, संवसारी राय आपल्या पोरजां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात. असो अधिकार चलयतल्यांक परोपकारी म्हणटात. पूण तुमचे मदें तशें जायना. तुमचे मदें कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं, अधिकारी म्हण आसा तो सेवक जावं. आमी बायबलाच्या मूळ भाशेक गेल्या जाल्यार थंयसर अधिकार म्हळ्यार केवळ जुलूम चलोवंक न्ही, बगाड मुखेलपण दिवंक, टू लीड, लीडर जावन मुखार व्हरूंक, मार्गदर्शन दिवंक, लीड करूंक अशें अर्थ आसा. तर दादल्याक वर्तें मिसांव आनी जबाबदारी आसा. अधिकार चलोवंक न्ही, मुठी भितर दवरूंक न्ही, बगाड लीड करूंक, मुखेलपण दिवंक. आनी एक गजाल आमी मोतीन दवरची. आदाम आनी एवेची एक काल्पनीक काणी. ते चारित्रीक घडीत न्ही. ह्या काणयेंत विवरिल्ल्यो संगती आसा तशें घडुल्ल्यो न्ही. सोरोप आयिल्लो, एपल दिल्ले, हें पुरा एक काणी. दैवीक सत्ता उगडापी करचे खातीर बरयणार हांगा एका काणयेचो उपयोग करता. आदल्या आंकड्यांत कशें पातक जल्मता म्हणून हांवें तुमकां विवरिलां. एक तेंतेसांव, टेम्पटेशन, दोळ्यांक आकर्शीक म्हूण दिसता, तें खावंक वा करूंक योग्य म्हूण दिसता, तातूंत कांय बाधक ना म्हूण दाखयता, तातूंत देवाक आमचो विरोधी कशें पिंतरायता, हे सकड एका तेंतेसावाचें वा पातकाचें वृत्तांत. हे एवेच्या आनी आदामच्या काणयेंत आमकां स्पश्ट केलां आनी तें आमी आदल्या आंकड्यांत सविस्तार जावन शिकल्या. तशेंच हांगा संवसारांत स्ट्रगल म्हळ्यार कश्ट, बोंग येवचें, खंय तावन आयलें म्हूण दाखोवचें प्रयत्न केला. पळया, हर एका संगतीक आमी कश्ट काडिचे जाला. बसले कडेन आमकां कांयच मेळना. हो व्हिडिओ तयार करीचे जाल्यार हांवें मस्त कश्ट काडल्या. तशेंच एका भुरग्याक जल्माक हाडचें तर हे कश्ट कशें आयले म्हूण दाखोवन दिवचे प्रयत्न ह्या काणये मुखांतर केला. मनशान देवाचें उतर मिकवून चलिल्ल्यान, आपणाचीच खुशी करूंक सोदिल्ल्यान हें सकड आयलें म्हूण हांगा बरयणार स्पश्ट करता. पातका वरवीं कश्ट मात्र न्ही, एकामेका दुबाव, असमानता, अविश्वासपणो, धमकी दिवची, अधिकार चलोवचो, हे सकड आयलें. आनी एक गजाल, देवान स्त्रियेक मात्र न्ही, दादल्याकय शिराप दिलो. तो शिराप म्हणून आमी लेखता तर कित्याक तोय पातकांत समासम बगीदार. हर एका पातकाक शिक्षा आसा, पूण ती शिक्षा देवान दिवची
वा आमीच आमचेर ओढणी घेवची. शिराप म्हणटाना आमी देवान दिवची म्हूण लेखता, पूण निजाके पातकाची शिक्षा देवान दिवची वा आमी जावन ओढणी घेवची. हांगासर हो शिराप देवान दिल्लो वा मनशान आपणाच्या करणे मुखांतर मागून घेतलो. मनशानच आपणाच्या हांकारी करणे मुखांतर जोडून घेतलो न्ही. तर देव शिराप दिता, शिक्षा दिता म्हणून आमी देवाक दुरसोवचें कित्याक? चौथी गजाल, देवान आदाम आनी एवेक दिल्लो उपादेश आसा. तुमचो तो वाडा, सडा आनी संसार बरा. एक व्हडलें बेसांव आनी जबाबदारी. कितें म्हळ्यार येदोळ म्हणसर देव रचतालो आनी आतां ती रचची पदवी ताणें मनशाक दिली. रचचें कामूंचो देव मनशाक दिता आनी आतां मनशान पातक आदारलें आनी त्या मुखांतर ताका कश्ट आयले. म्हणून तें हे देवड बेसांव देवान मनशातावन काडून व्हरूंक ना. पातक कर्ण मनीस देवातावन पयस गेलो जाल्यार रचचें काम तें बेसांव देवान मनशातावन काडून व्हरूंक ना. तर ह्या बेसांवा मुखार हे कश्ट कांयच न्हय गे. आतांच्या प्रस्तुत परिगतेचेर एक नदर मारची तर हांगासर स्त्री आनी दादल्याचे गुण आपणावंक आनी नडत्यान दादलो जावंक प्रयत्न करचे पळोवंक मेळटा. विमेन ट्रायिंग टू imbibe masculine qualities and becoming dominating. हे अनेक रीतीचे शोषण जाता. असल्या चिंतपाच्यांक विमेन लिबरेशन मुवमेंट्स म्हणटा आमी. हे कित्याक अशें जाता की म्हळ्यार तांचे प्रकार मोग, सेवा म्हळ्यार ल्हानपण, विकनेस, सॅक्रिफायस म्हळ्यार लुकसाण वा लॉस आनी कश्ट एक मालदिसांव वा शिराप. लव इज सीन एज वीकनेस, सॅक्रिफायस एज लॉस एंड सफरिंग एज ए कर्स. नीज स्वतंत्र जोडीचे तर दोगांनी तांचे तांचे अनन्य पात्र केळचे. टू अटेन ट्रू फ्रीडम बोथ मॅन एंड वुमन हॅव टू डिस्कवर अँड ग्रो इन देअर ओन युनिक क्वालिटीज. अनन्य म्हळ्यार स्त्रियेक स्त्रियेचेच गुण, सकत आनी तालंत आसा, तिणें त्या प्रमाणे वापरचे. तशें दादल्यान ताचो पात्र प्रामाणीकपणी केळचे. त्या दळा सक्कड सारकें जावन चलता. एकल्यान आनी एकल्याचेर अधिकार चलोवंक पळोवच्या की एकामेका सहकार, गौरव, मोग दिवचो गरजेचो. देवान स्त्रियेक आनी दादल्याक विभिन्न आनी अनन्य सक्तींनी रचल्यांत आसता. त्या त्या प्रमाणे चल्ल्यार देवाचे मिसांव तिंचार एक हाडतात आनी जिवीत सोबीत जाता. हेंच दादल्याचे आनी स्त्रियेचे नीज स्वतंत्र आनी घनता अशेंच. भोवन आनी भयणीनो, हो व्हिडिओ तुम्ही लाईक करा. व्हिडिओच्या सकयल लाईक बटन आसा, तो क्लिक करा. लाईक केल्ल्यान तुम्ही म्हाका लाईक करतात म्हणून अर्थ नाही. लाईक करचे मुखांतर हो व्हिडिओ मुखार पडता आनी कोण ब्राउज करतात पळया तांकां बेगीनच मेळटा आनी चडीत लोकांक पावता. हो लाईक करचेचो उद्देश. दुसऱ्यान हो व्हिडिओ तयार करूंक मस्त वेळ, सकत आनी तकली करसिल्या. मस्त बूक वाचल्यात. हो गॉसिप व्हिडिओ, चॅट व्हिडिओ नाही, बदलाक गूंड अध्ययनाचो व्हिडिओ. आनी हे सक्कड तुमकां अर्ध्या घंट्यान बसल्ले कडेन मेळटा. तुम्ही बूक वाचीचे म्हूण ना, टायप करीचे म्हूण ना, एडिट करीचे म्हूण ना, फुंक्याक तुमकां मेळटा. आनी फुंक्याक तुमकां मेळिल्ले हे तुम्ही हेरांक दिना जाल्यार, हेरांक धाडिनात जाल्यार, हेरां संगी वांटून घेनात जाल्यार तांकां लुकसाण जाता न्ही गे. त्या देखून तुम्ही हे व्हिडिओ
हेरांक फॉरवर्ड करा. तुम्ही जोडली जाणवाय तांकांय मेळोन दी. त्या देखून असले व्हिडिओ फॉरवर्ड करूंक सुराती जायनाका. तिसरें आनी अकरेचें, या व्हिडिओ विशीं कमेंट करा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, आमेन म्हणणे बघार या व्हिडिओंत प्रस्तुत केल्ल्या आणि तुम्ही ऐकल्ल्या विशय वयर तुम्ही वोपतात गी वा तुम्ही कांय तरी दुसऱ्यांच चिंता आटयतात गी, हे तुम्ही कमेंट करून सांगा. या व्हिडिओंत कितलें तुमकां बरें लागलें, कितें नवें तुम्ही शिकल्यात अशें बरोवन आमकां तिळश्या. अशें एक भलायकी बरीत संवाद करूंक साध्य जाता. बरें लागल्यार कित्याक बरें लागलें, बरें लागोंक ना तर कित्याक तशें म्हूण सांगा, कांय बेजार ना. इतलें सांगून तुमचेर बाळका जेजूची आशिर्वादा मागता. सगळ्यांचें बरें जावं. मुखल्या व्हिडिओर मेळटा. मोग आसूं.